आमी हिंगे 2 जाण भुरगे आसाय तांकां हांव रेंजी घेवन येता ऑनलायन क्लासाक चलताय मुगे बायेच्यो बाबागे तूं डावनलोड करून वता केन्ना चुकोन आसता तेगे ऑनलायन क्लास तेन्ना मागीर तेका घेवन येता हांव रेंजी मागीर बाये म्हाका सद्दां घेवन येवपा पडटा कित्याक ते सकाळीं 8:15 ते 10 पुल्यान आसता एक पावटी आनी दुसरें म्हळ्यार आमी येता आसतना वद्दांको गाडी आसताय वद्दांको सायकल आसताय वद्दांको कांय आसना ती बाट चलोन येताय दूर वाट 20 मिनटां वाट येशी म्हणून आमगे भुरग्यांक गाडयेचेर घेवन येता गेल्यार वाटेर केन्ना मेळटाय म्हाका मेळ्ळें 2 पावटी रानदुकरां मेळ्ळें एक पावट हांव पडपाचें बाये घेवन येता आसतना तें सकाळीं वलताचेरी ती मेळटा दिसा झुकून ब्रेक वालो स्लो आहलो आनी फास्ट येयलो जाल्यार गड्या ते दिसा पळवत आहलोलें तो बरो व्हडलो दुकर आहलो रानदुकर तुमकां हांगा खंयची रेंज मेळटा अशें मुगे बीएसएनएल हय रेंज तेश कोन्न हें मेळटा फोन येताय कॉल्सा म्हळ्यार नेट मेळना म्हूण प्रॉब्लेम आमकां भुरग्यांक अशें जाता हांगा लागीं टावर आहा तुमकां लागीं थिंग दोनसड्यार म्हणटा दोनसड्यार थिंगा केन्ना हिंग पासून रेंज मेळना मागीर थिंग वयताय भुरगीं ओदी म्हळ्यार ती बाट चलोन येताय ती हिंगा उरताय आमगे गाडी आसा म्हणटा आमी थिंग टावराका वयताय मागीर रेंज सारकी मेळना हांव जाय पाट गेलें थिंगा म्हाका हिंग रेंज नेटवर्क सामकें चड हें जाता नेटवर्काचें मागीर आमगे भुरग्यांक घेवन थिंग वयता टावरा कडेन आतां तुमी सकाळ फुडें भुरग्यांक घेवन हांगासर येता मागीर घरचें बीन काम केन्ना कशें घेता मागीर घरचें काम मागीर वचोन करताय आमी सो पण एवरीडे तांकां घेवन येवचें पडटा तुमकां रेडी घेयना हांव म्हळ्यार हांव मुगे हिशोबान हांव चडशें घेवन येयना केन्ना अशें करून समना 2-3-4 पाटी घेवन येता जाल्यार चडशें आना तेका कित्याक पेट्रोल हेचोय म्हारग जालें म्हणटा आनी गाड्याकूय आमकां आनी तेंका चलोवन धाडपा म्हळ्यार म्हाका तेंका चलोवन धाडना म्हाका भिरांत दिसता हेका लागून वाटेर कोण मेळत हांव अग्नेश डायस हांव सद्या उडेनींतलो चल्ला म्हणटा थिंगांतलो हिंगा हांव सद्या पयस म्हणल्यार एका भुरग्यां लागून येयलां सद्या आनीक हेका लागून तांकां रेंजी बरें प्रॉब्लेम जाता आनीक प्रॉब्लेम जालो म्हणटरी तुका कितें दिसता तांकां सगळें हें जाता तांकां प्रॉब्लेम जावन मागीर थोडी सायकल घेवन येता प्रॉब्लेम म्हणटा सायकल घेवन येता थोड्यांक भुरगीं पावपा जावं भुरग्यां पावपा कोण आसना म्हणटरी कोणाच्या बारा येवपा पडटा थोडी चलोन बसून येता भुरगीं आमची इतले त्रास काडटा आनी आमची थिंग रेंज मेळटा पण एक पॉयंट बी असो मेळटा बीएसएनएल पूण सारकी एका नेटा रेंज मेळना नेटा रेंज मेळटा सद्या हिंगा मेळटा सद्या हिंगा मेळटा ताका लागून ही 30-40 जाण आमची भुरगीं आसा 30-40 जाण आमची भुरगीं आसा हेजी स्टुडंट ती शिकपा येता थोडी 12th आसा थोडी सेकंड अशी इयर आहा थोडी एसएससी आहा थोडी 11th पासून आहा आनीक ही रेंज मेळना म्हणटा भरपूर प्रॉब्लेम जाता आनी येता आसतना आमचे 3 किलोमिटर आमकां उडेनीसान हिंगा 3 किलोमिटर चलोन येवपा पडटा आनीक सपोज कितें येता आसतना तांकां गोव रेडे जावं दुकरां जावं कितें मेळटाय भुरगीं भिताय आनी आमकांय एक पाट भिरांत दिसता कित्याक गोव रेडे जावं कितें जावन अशें करून भिरांत दिसता म्हजें नांव जॉलिटा डायस आनी आमकां हिंगा रेंज मेळना थिंगा हिंगसान 3 किलोमिटर चलोन येवपा पडटा रेंजी आनी हिंगा येयलें म्हणटरी हिंगा रेंजू मेळना हिंगा क्लास अटेंड केल्यार लेफ्ट जाताय पोत्त्यो टिचर तापयताय आनी पोत्तून क्लासीकूय येनाय लेफ्ट जाल म्हणटरी आनी MLA फुड्या पासून जायत पाटी गेली पूण तो हें कोन्ना कांय एक्शनूय घेयना आपणा कांय पडोन गेल नासलेलें अशें सांगता एश कोन्न आनी अशींतल्यान गोयरेड बीन येताय आनी ती भुरगींक बसोन शिकताय आनी मागीर ते भिवोन मागीर गारयताय मोदी वाटेर बसून मेळटाय रस्त्यार आनी म्हाका बसून एक पाटी डियर दिश्टी पडले थिंगा आनी ते मागीर हांव तेका चोयता ते म्हाका चोयता ते हसोक हांव हसता मागीर ते धांवोन गेले तशी आनी सो तुमकां घरा कडेन रेंज मात्तूय मेळना ना एक पॉयंट मेळटा फकत उलोवपा नेटा मेळटा कनेक्ट जायना नेटाक सो नेटाक लागून तुमकां हांगा 3 किलोमिटर येवचें पडटा थिंग येवपा पडटा पूण हिंग पासून रेंज मेळना आतां पासून मेळना आसलेली पोत्ती लेफ्ट जाता क्लास पासून गेना एस्टेल डायस हांव उडेंतलो आनी हांव सकाळचें येता हिंगा क्लास अटेंड करूं 8 क्लास आसता आमकां आनी हांव 7:30 बीन येता आमगे सायकल घेवन येता आतां थंय सकाळचें म्हाका येचो थिंगा गयरेड मेळ्ळे हांव थिंगा भिवोन रावला कितें कर काय बेगीन गेल्या करून सारकी चोयलें तांकां देंवलो सायकली वयलो आनी थंय गेले काय म्हणून सगळे ते कोल्ल्यान धांवले आमकां सदां येता तेन्ना केन्ना केन्ना काल बसून येते घराको वयता तेन्ना मेळ्ळले
घरेडे सकयल ते वयता तेन्ना आमकां मागीर सकाळचे ते हांव आनी तो म्हगे कजन भाव येता दोग जाण बरोबर येता आमी रेंज 3 किलोमिटर पडटा आमकां येवपाक 3 किलोमीटर वयचें पडटा 3 किलोमिटर तो चलोन येता हांव सायकल तेजे बरोबर येता स्लो येता आमी दोग जाण आसल्यार मातशें बरें पडटा न्ही सो हांगा रेंज मेळटा तुमकां हिंगा रेंज मेळटा आनी केन्ना हिंगा चड जाणां स्टुडंट आसले म्हणटरी हिंगा रेंजूय मेळना मागीर कनेक्ट गुगल मिटाचेर जॉयन जाता तेन्ना जॉयन जायना क्लासी आसल्या परतून भायर पावताय मागीर सो थोडी भुरगीं थिंगात ते टावराक थिंग फोनार वयताय कोणाक गाडी हाडून थिंग पूण हिंगा रेंज मातशें मेळटा तितली न्ही कितू टाइम पर्यंत आसता हिंगा येवन सकाळचे हांव सकाळचे 8 येता हिंगा आनी थोडी येताय मागीर लेट 8:30 तेंगे क्लास आसताय ते भाशेन हांव 1:40 वयता हिंगांतल्यान क्लास बंद जाता तूं खंयचे स्टँडर्ड हांव 12th स्टँडर्ड पयलीं सद्या कनेक्टिविटी हांव आतां मुगे भुरगीं दोग जाण आहाय तीं इस्कुला वयताय हांव तांकां आतां ऑनलायन एज्युकेशन स्टार्ट जालां म्हण हांव तांकां आतां होमवर्क डावनलोड करपाक लागला मोस्टली आमकां सगळ्या भुरग्यांक जे स्टुडंट आहाय तांकां सगळ्यांक आनी जे कोण काम बसयता तांकां प्रॉब्लेम जाता कनेक्टिविटीचे आमकां हो चिकनगाडी टावर आहा म्हळ्यार तेजी फ्रिक्वेन्सी कसलीच मेळना आमकां टावर कामरकणा आंबेगण थिंग टावर मेळटा तेजी फ्रिक्वेन्सी मेळटा म्हळ्यार पासून नेटवर्क एक मातशें अशें करून हूंय एक जाग्यार रावन फोन करपाक बीन मेळटा ना नेट कसलेंच कांयच फायदो ना कसले हेजो सो आतां म्हणटा आमेगणात तो तेजी आमकां फकत ओन्ली एक पॉयंट बी मेळटा कितें कॉल करपाक कितें एमर्जन्सी येवपाक कसलें जालें जाल्यार टिचर्सां बी कितें विचारपाक जाय जाल्यार नाल्यार आमकां 3 किलोमिटर सपोज हिंगा रेंज मेळना जाल्यार आमकां सारकें बाजरांत वचपाक पडटा प्रॉपर रेंज मेळटा जाल्यार सारको बरें फास्ट डावनलोड कितें जातलें जाल्यार कितें एज्युकेशना फास्ट हें करतलें जाल्यार ऑनलायन आतां क्लासीस आसता कितें हें करता जाल्यार आमकां तें बाजरांत वचपाक पडटा सारकें प्रॉपर नेटवर्क मेळपाक तुमचो तो प्रॉब्लम सॉल्व जातलो एक्झॅक्ट कितें करचें पडटलें गव्हर्मेंटाक आमकां मेन प्रॉब्लेम म्हणटा तें कितें आमकां टावराची फ्रिक्वेन्सी वाडय आनी आमकां एटलिस्ट एक नेट डावनलोड जाता तशें करून नेट आमकां मेळपाक जाय आनी कित्याक हिंग सगळ्याक पयलो हो BSNL टावर आहा आनी आमच्या हिंगा सगळ्या ऑलमोस्ट ह्या रुरल एरिया वार्ड नंबर तुवान चडशे BSNL कार्ड आहा सो आमी गव्हर्मेंटा कडेन कितें मागता की आमकां हो टावराची फ्रिक्वेन्सी दियात आनी एटलिस्ट आमकां नेटाक डावनलोड करता तशें रेंज मेळपाक नमस्कार आयज हांव आसा शिरोडा उड्डेन ह्या गांवांत आनी तुमी म्हाज्या फाटल्यान पळोवपाक शकता भुरगीं ऑनलायन रस्त्याचेर बसून शिक्षण घेता सध्या कोवीड पॅन्डेमीक आसलेल्यान ऑनलायन शिक्षण सगळ्यांक सुरू जालां पण ह्या भुरग्यांक हांगा रेंज नासलेले कारणान अशें बसचें पडटा आनी तांकां हांगा लागींच एक टॉवर आसा पण त्या टॉवराची तांकां रेंज मेळना सो तांची अशी डिमांड आहा की ते टॉवराची फ्रिक्वेन्सी वाडोवन दिवची आनी हे भुरगीं हांगा बसता तांकां तेंचे सेक्युरिटी म्हणजे तांकां भयंकर त्रास आसा की हांगा रानटी जनावरांचो ह्या भागांत वावर आसता सो हांगा रानडुकर आनी गवे रेडे अशी जनावरां हांगा असतात मागीर त्या खातीर ह्या भुरग्यांक हांगा तांच्या जिवा खातीर मातसो त्रास आसा सो सरकारान ह्या भुरग्यां खातीर बेगीनूच टॉवराची सोय करची अशी हे पालक आनी विद्यार्थी मागतात